न्हय त्याचो बरो उपयोग जावं शकता. आनी आयज हे हांगासलो तेचो तिसरो लोकोत्सव जाल्ल्यान पळोवपाक अशें दिसता की एक शेतानच शेतकऱ्या खातीर प्रोग्राम घडटा हेजे खूब आनंद जाता. आनी आमकां जे शेतकरी येता किंवा तो स्कुलांतली भुरगीं हाडपाचो सुद्दां कन्सेप्ट खूब पयलींच्यान चिंत्ताले. सो तो एक न्हय बरो कन्सेप्ट आसा. म्हणजे भुरग्यांक न्हय मातयेन झाडां वाडटा ती स्वता लायतात, ती स्वता करतात, कशें करतात ते सगळें तांकां शिकपाक मेळटलें. आनी आमी आमची जी परंपरा आसा न्हय ती आमी फुडल्या जनरेशना मेरेन पावोवपाक हें करतले. ही एकच मेसेज जर इफेक्टिवली गेली न्हय तरी सुद्दां ह्या लोकोत्सवाचे अचिवमेंट आसा. आनी सुरवातीक फार्मर्स क्लब रजिस्ट्रेशन करता आसतना सुद्दां विठ्ठल म्हाका खूब फावटी मेळटालो. कित्याक आमची अशी हे बी बाचावाची बी खूब जाताली. कित्याक विठ्ठल न्हय एका लेवलाचो मनीस सदांच, आनी तो सगळ्या कडेन दोन हात करता, सोंपेपणी कोणाक सोडिना. अशें बरेच प्रकरणां करता तो आनी रोखडी मिडिया घेवन येता तो. पण तेणी न्हय ते बी तितल्या लेवलाचेर करूंक जायना, थोडे कमी करपाक जाय. कित्याक सगळ्यां कडल्यान बरे भशेनूय करून घेवं शकता. कित्याक गव्हर्मेंट आसा न्हय तो कसो ना कसो हेल्प करतात. गव्हर्मेंट एकदम हें करिना. सो गव्हर्मेंटाच्या आदारान आमी फुडें वचूं शकता. कित्याक स्किम्स वेगवेगळ्यो एग्रीकल्चराच्यो ज्यो स्किम्स आसा न्हय तितल्यो गोंयान आसा तितल्यो खंयच ना. वेजिटेबल सगळ्यान बेस्ट. जेन्ना ही वेजिटेबल सुरू जाली न्हय तेन्नाच हांव हांगा आसलो, म्हापसा ऑफिसान आसलो. सो हे ग्रुपांका बी भाजी दिवपाची आनी ते रोपयो दिवपाचे ते पयलीं सुरू जाले तेन्ना लोक म्हणटाले आतां कशें लावपाचें ते आमी इतले पयस लाया म्हणून सांगताले. सो पयल्या फावटी लोकांनी लावना आनी जेन्ना वाडले आनी ते पयस लावपाक जाय न्हय ते दुसऱ्या वर्सा ते आपुणूच शिकले. आमी आमच्या फार्मराय लायलेली धुळ्यार फार्मार. सो दुसऱ्या वर्साच्यान तेंच्यांनी मोठ्या प्रमाणान लायले आनी तेन्ना न्हय ती वजी घेवन न्हय धुळेरान येताले भाजी विकपाक. आनी तेन्ना रेटय बरो आसलो आनी आतांय बी रेट बरो आसा, बऱ्यापैकी दर आसा. आनी हांगासरले एक स्पेशल एक ट्रेडिशन आसा ह्या एरियांतले, म्हणजे हळदोणा, नाशनला, मयड्या हेतून न्हय खूब हार्डवर्क करपी लोक आसा. आनी ह्या भाजये खातीर न्हय खूबच तांकां मदत जाता. आनी प्रोक्युरमेंट जाल्ल्या कारणान न्हय एक एश्योर्ड प्रायस मेळटा तुमकां जो बरो आसा. बाजाराच्या हेच्या परस चड दर आसा तो, तेच्या खातीर तुमकां पयशे बी भरपूर प्रमाणात मेळटा. हांगासर एक आनी एक विठ्ठलान जर नर्सरी करीत न्हय जाल्यार हांगाच तुमकां सिडलींग मेळूं शकता. जी तुमी हांगासर बी तो भायल्यान वचून हाडटा पळया ती जर तो हांगा जर करीत न्हय जाल्यार सुद्दां एक बरो एक एक्टिविटी जावं शकता. आनी लोकांकाय बी भायल्यान हाडपाची गरज ना. म्हणजे एरियाय बी